नमस्कार. आम्ही कुडचडे मतदारसंघाच्या गांववाडा शेळवण हांगा आसा आणि शेळवण हांगा फाटल्या दिसा बोवाळ जातालो की बेकायदेशीर रेती व्यवसायात खंय तरी एक महिला जी आसा ती ह्या हितूंक भितर सँड माफिया भितर इन्वॉल्व आसा म्हणून. आनी हेजी नंतर आवाज जालो, पेपराचेर आलो, सोशल मिडियाचेर जालो आणि आयज प्रत्यक्ष कुडचडे पोलीस तशेंच खाण संचालन तशेंच मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे वचोन त्या जाग्यार ज्या गांववाडा आसा शेळवण हांगा वचोन रेड मारली जाल्यार थंय मेळोन येयले जवळ 8 ट्रिपी जी रेंव आसा, रेती जी आसा ती सापडली आसा. सक्शन मशीन जी आसा, निवली मशीन थंय न्हंयक मेळ्ळें आसा. तशेंच जी रेंव जी आसा, रेती आसा ती काडून तेजे वयल्यान चुट्ट धापली आनी ही सगळी मेळ्ळी आनी ती सगळी सीज केल्ली आसा. म्हणटनीक जेन्ना दादले मनीस जे आसा ते खंय तरी रेवेच्या हितूंक वावरताना दिश्टी पडटाले, पूण हितूंक भितर महिलाय जेन्ना असले वेव्हारांक दिसता तेन्ना अजापाचें गोश्ट आसा. कारण भाजप सरकार म्हणटा सदांच की अंत्योदय तत्वाचेर हे सरकार चलता, जाल्यार अंत्योदय तत्वाचेर अशे पद्दतीन बेकायदेशीर रेती वेवसाय सुद्दां करपाक प्रोत्साहन दिले जाता काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. आतां रेती किंवा बाकीचे सक्शन मशीन हे तेंचे जप्त केल्ले आसा आनी 1-2 दिसां भितर सक्शन मशीन कटिंगाक वयतले हें मामलेदारान सांगलें आसा. म्हणटनीक जे बोवाळ जातालो तो लास्ट सत्य परिस्थितीक हें जाल्लो आसा. तशेंच ज्या जाग्यार गांववाडा शेळवण हांगा ज्या जाग्यार रेट मारली थंय काही अनैतीक प्रकार दिसून येयले. कारण जे भुरगे जे खंय तरी क्रिमिनल हितूंक आसले तेंचो खंय तरी वावर त्या भागांक दिसून येयलो. म्हणटनी कुडचडे पुलीस आसतले किंवा इन्व्हेस्टिगेशन टीम आसतली हेंच्यान त्या जाग्याचेर खंय तरी जातीन लक्ष दिवपाक जाय आनी गांवांक खंय तरी त्रास जावपाक जायना हेजे खातीर खंय तरी लक्ष दिवपाची मागणी जी आसा ती गांवच्या लोकांनी केल्ली आसा आनी ह्या हेजेर कायदेशीर कारवाई जावपाक जाय अशी लोकांनी मागणी केल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.